मुण्ण्यो. पुर्दुवारा आड शाण्याचो मोग खंय आसूंक फावो. चॅप्टर 5. म्हज्या पुता म्हज्या शाण्यापणांक कान दी. हांव जाणां तें जतनायेन आयक. ज्या उद्देशी तूं समजिकाय सांबाळूंक शकतलो आनी तुजे वोंट जानवाय सांबाळटले. सदोळ जिविताचे अस्तोरे थंय लक्ष दिवं नाका. कित्याक पुर्दुवारी अस्तोरेच्या वोंटांतल्यान म्होंव व्हांवता. ताची उतरां तेला परस सुटसुडीत, पूण शेवटाक ती किडो लागलेल्या लांकडा सारकी कडू जाता. दोनूय बाजूंनी पाजलोले तरवारे सारकी. तिचे पांय मोन्नाक पावयतात. तिचीं पावलां नरकांत व्हरतात. तिच्या पावलांचो हेतू समजून घे. जिविताच्या रस्त्यार चलचे सुवातेर तिची वाट दुबावाची आनी तिकाच खबर ना. आनी आतां पुता म्हजें आयक. हांव सांगतां तें सांडून पयस वचो नाका. तुजी वाट तिच्या परस जाता तितली पयस जावं दी. तिच्या घराच्यो दारां लागींच्यान खंयच वचो नाका. ना तर ती तुजो मान दुसऱ्यांच्या हातान दितली. तुज्या जिवितांतलीं वस्सां एका काकूत नासलेल्या मनशाच्या सुवादीन कोत्तली. आनी परदेशी तुजे दौलतीचेर गिरेस्त जातले. आनी तुजी पिकावळ परक्यांच्या घरांत वेतली. आनी तुज्या शेवटाक तुजी कूड आनी मांस वापुरल्या उपरांत तूं पिळगवतलो आनी म्हणटलो, हाय, हांवें शिस्तीचो दुवास केलोलो. सगळे सुदारणेक हांवें खोंटायलोली. हांव म्हज्या शिकोवप्यांचो ताळो आयकोनासलो. म्हाका शिकोवंक सोदतल्यांचें हांव आयकलें ना. आतां समाजांत आनी समुदायांत हांव भोवतेक प्रत्येक कनिश्टायेक पावलां. देवाचें उतर हें.